गायज, कशे आहे तुम्ही? सजमता तुम सगळी बरें आसतो म्हूण. तर आज मातशें रात जाली, लेट जाला आमकां शूट करपाक. आम ती सोजी रेसिपी आमी संडे केल्ली, आमगे पास जालो म्हूण. म्हळ्यार मागीर आम काल व्लॉग बीन घायलो न्हू, तेका लागून आमी टायम मेळो ना करपाक. तेका लागून आम आज घाताय तो व्हिडिओ. आनी तुमकां व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय, फ्रेंड्सा बरा शेअर कराय आनी जो कोण सबस्क्रायब केला ती सबस्क्रायब करून आसाय. चल या न्हू करपाक. तर सगल्या पयलीं आमी 3 नाल घेयले, तें बरें सोलिले, बरें उदकाचे नाल घेयले आनी मागीर तें फोडपाचें. मुका फोडूंक जायना म्हूण मुगे मामीन फोड दिलें म्हाका. मागीर ते नाल फोड मुटरी तेमकां बारीक कांतपाचें आनी मिक्सरा मारलें, मागीर तेम रोस काडपाचो. चोया आमी रोस काडलो आनी मागीर आमी सायडी एक हांड्या उदक शिजोवन दवरलें आनी आमगे चोण्या दाळ आमी पाव कील घेयल्ली, ती आमी रात भोव फुगोंक घालून दवरली. मागीर आमी पातळ रोस आनी उशी गोड घायला आनी माडांक गोड घायन तें बरें मेल्ड जावपाचें आनी मागीर आमी दाळ उकळ्ळो ती आमी तितूंत घायल्या. दाळ घायल म्हणटकीर बरें मिक्स करपाचें. मागीर आमी थोडें उदक घेयलां आनी 6 टेबल स्पून अशें आमी तितूंत तान्ना पीठ घायलां आनी बरें मिक्स करपा तें, गूड उरपा शिरीपणाय. मागीर आमी तें तितूंत घायलां आनी बरें मिक्स करीत रावपा जाय, कित्याक मिक्स करून जाल्यार तें मागीर गुडी जाताय. मागीर आमी एलची दोड्यान पावडर केला आनी मागीर तो तितूंत घायला, बरो वास येता न्हू तेका लागून. तें बरें मिक्स करून आमी 3 टेबल स्पून अशें मीठ घेयलां आनी तें घायलां आनी बरें मिक्स करपाचें. तुमगे टेस्टान तुम चोया आनी घालाय कितू जाय तें आनी तें बरें मिक्स करून मागीर तितून 2 टेबल स्पून अशें तूप घायलां आनी तेंय बरें मेल्ट जावपाचें. आनी काजू बी घायले, एक धाकलें पॅकेट घायल्लें आनी तें मातशें शिजोन जाय, सायडीत रावन तें बरें शिजोन जाय. मागीर तो दाट्या रोस आहलो तो घायला आमी आनी तेकाय बरें मिक्स करपाचें आनी मागीर ती बरी शिजोल म्हणटरी आमगेली सोज रेडी. व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय आनी शेअर कराय फ्रेंड्सा बरा आनी जो कोण सबस्क्रायब केलो ना ती सबस्क्रायब करून आसाय. Thanks for watching guys, bye bye.